आमका तीर्प दिवक अधिकार ना हे बरे पाड म्हणजे अधिकार ना जर तर आमी तीर्प दिता तो तीर्प दोन विषयांचेर थोडे पोगे आमी घुसपोड करता तीन शब्द आसात प्लेजर हॅपीनेस आणि जॉय मोगाच्या भवानो आणि भयणीनो सर्गींच्या राजाविशी वांजेल बरोवपी मातेव सात वोपारी सांगाता घालता जेजुनू वेगवेगळ्या संदर्भार वेगवेगळ्या वेळार सांगिल्ल्यो त्यो वोपारी एका विषयार मातेव सांगाता घालन आमकां सात वोपारी दिता आज आमी वाचिल्ली वोपार जावन आसा अकरेची आनी सातवी वोपार या तीन विषयांचेर आमी नियाळ करुया जाळ कुंभार आनी आयदान आनी देवाचें राज जाळ दर्यांत उडयतात आनी हें जाळ सगळें आरवून घेता बोरी माशली पाड मोरुल्ली मासली थण मेळे रेव सगळें आरवून घेता जाळाक तीर्प दिवंक सकत ना आनी कळीत ना जाळाक हें बरें आनी हें पाड हें जाय हें नाका म्हणचो अधिकार ना ताचें काम आरावचें आनी वेळेर आटचें हें जावन आसा ही गरज मातेचें काम आमचें काम आमकां तीर्प दिवंक अधिकार ना हें बरें पाड म्हणचें अधिकार ना हें देवाचें काम जर तर आमी तीर्प दिता तो तीर्प दोन विशयांचेर जातलो पयलें जें कितें आमी ह्या व्यक्तीचेर पळयता भायले विशयी ताचे आंतरीक विशय काळजाचे विशय आमकां कळीत नात ते भायले विशयी पळोवन हांव तीर्प दिता तूं फाड तूं बरो म्हणून ताज्या काळजांत कितें भोगता ताज्या काळजांत कितें जाता तें म्हाका कळीत ना दुसरें जर तर हांव तीर्प दिता हांव तीर्प दिता म्हज्या तत्वांचेर वंदवन माय प्रिंसिपल्स जर तर म्हज्या तत्वांचेर वंदून हांव एका व्यक्तीचेर तीर्प दिता हांव व्हडली सूख करता म्हजी तत्वां तीं देवाचीं तत्वां या आमी चिंतून पळय जय आमकां तीर्प दिवचें काम न्हय आमचें मिसांव सगळ्यांक देवाची शुभवार्ता दिवची बरो जावं दी पाड जावं दी म्हजें काम मिसांव तें जावन आसा जेजून ताच्या मोर्नाच्या घडयेर आसा आसतना घाल्लें जाळ त्या जाळांत दोग माशल्यो वा तीन म्हूण येत ते दोग सर सोर आनी तो शतपती अरे अकरेच्या घडयेक तो सोर म्हणटा तुज्या राजांत म्हजो उगडास कर तूं म्हज्या राजांत आसतलोय म्हणटा जेजू हांव तीर्प दिवंक पुरो तो पाडारी तो सोर ताणें मुस्त वायट केलां ताणें सोरलां अन्याय केला म्हज्या तत्वांचेर वंदोवन हांव तीर्प दितां पूण जेजू तशें तीर्प दिना कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च इगर्ज मातोची दोतोर म्हणटा जेजू ताणें आपणायलेल्या सडवणेच्या तत्वां वयर वंदोन तीर्प दितलो
आमी एक दोन उदाहरणां घेवया. मोयजे एक खुनीगार ताणें इजिप्तांत आसतना खुनी केल्ली. देव ताका आपयता सिनई पर्वतार आनी म्हणटा हांव तुका 10 उपादेस दितां तुजे द्वारे आनी एक उपादेस खुनी करिनाका. ह्या जुदेवां पैकी बरे मनीस नासले गी मोयजेच्या की बरे मुस्त मनीस आसले जाल्यार देव मोयजेक आपयता आनी ताचे द्वारे 10 उपादेस दिता. 10 विद्राई एका कृत्या वरवीं 3 उपादेस मोडटा. पेल्याच्या स्त्रियेच्या आशा करिनाका, प्रद्वार करिनाका आनी खुनी करिनाका, जिवीशी मारिनाका. जाल्यार आमी जेजूक म्हणटा दाविदाचो पूत म्हणून. दाविदाक वर्तमान कित्याक देवाचें तीर्प, देवाक ताजें काळीज, ताज्या काळजाचें मिस्तेर आनी त्या मिस्तेचेर मिस्तेरांचेर वंदून तो तीर्प दिता मोगाशनो. आयच्या पयल्या वाचपांत कुंभार आनी आयदना विशीं आमी वाचता. जेरेमिया प्रवादीक देव सांगता वोस आनी कुंभाराचें काम पळय तुमचे लागी हांवें तशेंच करूंक नुजो गे म्हणून. कुंभार मातयेचें आयदान करता. पाड आकार येवंक पुरो थोडे फावटी फुटता, थोडे फावटी ताका बरें दिसना, परत परत तो करता. कुंभार तोस माती तिस्स पूण क्रेक केल्ल्या त्या आयदनांत कितें आसा? पयलें फुटुल्ले आकार, पयलेच्यो सुकी सर्व त्या आयदनांत आसात. तशेंच देवी आमचे लागीं करता. आमचें जिवीत आनी आत्मीक भयण सबार सुकिनी वंदून आसलें. पूण जर तर हांव म्हाकाच कुंभाराच्या हातीं दिता एक दीस तसो कुंभार देव बरें आयदान ताका कुशेचें आयदान खर्न घेतलो. जर तर हांव म्हाकाच त्या कुंभाराच्या हातीन दिना जुदास तो अन्यकलो सोर वा ग्रेस्त तरणाटो देवाच्या जेजूच्या हातांत त्या कुंभाराच्या हातांत दिवंक ते तयार नात. सूख कसली जावन पेद्रुनी सूख केल्ली, पावलुनी सूख केल्ली, तोय कोणी गारेक इनडिरेक्टली सान स्टेफनाच्या कोणीक तो कारण जावन आसलो. पूण आपणाकच तो कुंभाराच्या हातीन दिता. कुंभार एक सांत जावन ताका परिवर्तन करता. अक्रेचे मोगाचनो सर्गींचे राज, सर्गींचे राज म्हळ्यार मेल्या उपरांत न्ही आतां हॅवन ऑन अर्थ म्हणटा जेजूचें लालपुलो. ह्या संवसाराचेर सर्गींचे राज, ताचे थोडे गूण आसात. एक उदाहरण आमी घेवया. उदकाक ताचो मूळ गूण आसा, आमी म्हणटा H2O ऑक्सिजन आनी हायड्रोजन ताचो जावन उदकाचो मूळ गूण जावन आसा तो. आनी उज्याक सॉरी उदकाक आनी उज्याक ताचो मूळ गूण जावन आसा हीट गरमी ताप म्हणटा. अर्येका वस्तूक ताचो मूळ एसेन्स आसा. जर तर आमी उदक उज्याचेर दवरता कितें जाता? जें कितें उदका उज्याचें एसेन्स मूळ गूण आसा तातूंत उदक भागीदार जाता.
क्रमेण उदक उन जाता कित्या म्हळ्यार जें कितें उजाचें जावन आसलें तें उदकान आपणाचें करून घेतलें तो अंश उदकाचेर आसा तशेंच अर्येका व्यक्ती थंय एक देवाचो वांटो देवाचें अंश देवाचो मूळ गूण आमचे थंय आसा आमचो न्हय तो देवाचो मूळ गूण पूण आमचे थंय आसा आमी म्हणटा हांव पवित्र अथमो अर्येका व्यक्ती थंय आसा आनी देवाच्या राजाचो हो एक गूण जावन आसा जर तर तो गूण म्हजे थंय आसा कशें तो ती गर्मी ताप उदकां थंय आसा आनी उदक उज्यांत भागीदार जाता तशेंच जर तर तो देवाचो मूळ गूण म्हजे थंय आसा हांव देवा थंय भागीदार जाता देवाच्या गुणांत भागीदार जाता देवाच्या मूळ गुणांत हांव भागीदार जाता तर हांव देवाच्या राजाचो एक संदो अनेक अंश जावन आसा आमी इंग्लिशान म्हणटा हांव जॉय देवाच्या राजाचो अनेक गूण जॉय आनी कोंकणीन म्हणटा हांव आनंद थोडे पावटी आमी घुसपोट करता तीन शब्द आसात प्लेजर हॅपिनेस आनी जॉय प्लेजर खुशालकाय ही प्लेजर खुशालकाय कूडितावन येवचें लैंगीक संबंद जेवण खावचें जें कितें कूडितावन म्हाका येता प्लेजर आनी दुसरें जावन आसा संतोस संतृप्ती मानसीक मतींत हांव येवचें म्हाका बरें मार्क्स मेळ्ळें म्हाका संतोस जाता म्हज्या पुताक दुवेक बरें काम मेळ्ळें म्हाका संतोस जाता म्हज्या कामान म्हाका सक्सेस मेळ्ळें जीक मेळ्ळी म्हाका संतोस जाता हें म्हज्या मतींत हांव येवचें जावन आसा पूण ताच्याकी वर्त तें जॉय आनंद म्हणटा आमी हें कुडितावन न्हय मोतींतावन न्हय पूण काळ जातावन येवचें जावन आसा जॉय आनंद आनी हो काळ जातावन येवचो आनंद देवाच्या संबंदा वरवीं जें कितें म्हजो संबंद देवा लागीं आसा त्या संबंदांत हांव येवचो जावन आसा हो जावन आसा अनेक गूण देवाच्या राजाचो सभार पोटी आमी घुसपोट करता आनी हो संवसार सडावत जावन खुशालकायेक प्लेजर आनी हॅपिनेस संतोस संतृप्ती हाचेर वंदवन चलता आमी विसरता या वर्त्या गुणा अंश देवाच्या राजाचो जॉय आक्विनासो सांत थोमास म्हणटा नो मॅन कॅन लिव्ह विदाउट जॉय आनंदा द्वारे कोणाकच जियेवंक जायना म्हणून कित्याक म्हळ्यार प्लेजर खुशालकाय आनी संतृप्ती गरज आसा पूण त्या म्हज्या जिणेक एक अर्थ दिना आनंद म्हज्या जिणेक अर्थ दिता ते म्हाका त्या जेजू लागीं देवा लागीं म्हाका व्हरता एकलो तरणाटो आपणाच्या कामाक रजा घालन सबार पोटी एनिमेटर जावन इगर्जेक वेतालो तरणाट्यांक दोतोन शिकोवचें तत्वां शिकोवचें हें काम करतलो आवय म्हणटा कित्याक तूं वेताय ही रजा तुका कामांत हांव रजा काडून एक दीस तुज्या इश्टा लागीं वचोन दर्याक वचोन वा पिकनिकाक वचोन टुअराक वचोन संतोश घेवयत न्हय म्हणून पूत म्हणटा म्हाका संतोश मेळटा
हांव जर तर हें काम करतां तर नाट्यांक भुरग्यांक तत्वां शिकयतां दोतोन शिकयतां तातूंत म्हाका आनंद भोगता. कोलकत्ताची सांत तेरेज इस्कॉलान शिकयताली, भोव संतोश तिका त्या कामांत. पूण एक दीस सोडून दुबल्यांची सेवा करता आनी तिका तातूंत आनंद मेळटा. मोगाच्यानो आज ह्या आमी वोपारीचेर ध्यान करता आसतना प्रत्येक जावन ह्या एका विशयाचेर आमी उडास दवरया. जाळ घालचें काम आमचें वा देवाचें मिसाव मुखार वरसून करचें काम आमचें. सगळ्यांक पाड जावं दी, बरो जावं दी, कोणी जावं दी, तांकां सगळ्यांक स्विकार करचें, तीर्प दिवचें काम म्हजें न्हय. हांव सुकतां तीर्प दितां तर देवाचें तीर्प विवेद विंगड. आनी कशें कुंभार मातयेक घेवन एक भोव बरें आयदन तयार करता, तशेंच हांव एक माती जेजू कुंभार ताज्या हातांत हांव दिता तर म्हाका एक तीर सांत करतलो. अकरेक जावन सर्गीचें राज ताचें थोडे गूण आसात ते आमचे करून घेवया. कित्याक म्हळ्यार देवाचो तो मूळ गूण म्हजे थंय आसा, पवित्र आत्मो. हांव देवाच्या राजाचो सांदो.